वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटी समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। ओम वासुदेवाय विद्महे सुधाहस्ताय धीमहि तन्नो धन्वन्तरि प्रचोदयात्। A very vibrant and refreshing good morning to everyone present here. Respected dignitaries, honored guests, faculty members, directors of Matoshri Padmini Educational Society, dear students, ladies and gentlemen. Welcome to a day dedicated to health, wellness and positivity. It gives me immense pleasure to welcome you all to the Ayurveda Multi-Speciality Camp, organized by Government of Goa, bringing the timeless wisdom of Ayurveda closer to the every individual. Ayurveda is one of the world's oldest healing system, has its roots in India dating back over 5,000 years. It is not just about treatment, it is about lifestyle, balance, prevention, and harmony between body, mind, and nature. And today, this initiative becomes even more meaningful as it aligns with the vision of preventive healthcare promoted through the initiative of Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant, that is checked by Dotar, motivating every citizen to prioritize regular health checkups. And yes, today marks a special personal occasion to our respected Chief Minister, as it is a great day and it is a birthday of our Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant. Let's begin this wonderful program with energy, positivity, and purpose. To mark this day, we begin with traditional Aarti or auction ceremony, invoking blessings for good health and long life to our Honorable Chief Minister. I request the students to kindly come forward for Aarti or auction ceremony. सर्वदा मुदं प्रार्थयामहे भवचतायुषी ईश्वरः सदा प्राञ्च पुण्यकर्मणा कीर्तिमार्जय जीवनन्दव भवतु सार्थकं जीवनन्दव भवतु सार्थकं भवतु सार्थकं भवतु सार्थकम्. To set the tone for today's program, may I invite respected chairman of Matoshri Padmini Educational Society, Shri Pandurang Kuttikar sir, to deliver welcome address. Sir, please. नमस्कार. पद्मिनी मातोश्री शिक्षण संकुलान आयज आमचे गोंय राज्याचे मानाधीक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या वाडदिवसाच्या निमतान आयज हो आयुर्वेदा कॅम्प हांगा आयोजीत केल्लो आसा. हांव सगळ्यांच्या वतीन दोतोराक वाडदिवसाच्यो कोटी कोटी शुभेच्छा दिता आनी येणाऱ्या काळान गोंय राज्याचें एक स्वप्न आसा, स्वयंपूर्ण गोवा आनी विकसीत गोवा हें स्वप्न साकार देवान करचें म्हणून. आयज त्याच प्रमाणे गोंय राज्याचे हेल्थ मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे हे व्यासपीठार तेंचें हांव स्वागत करतां. त्याच प्रमाणे खूब गरमी येता, सगळ्यांची नांवां घेयना, सगळे हेल्थ डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स, बाकी सगळे डिग्नेटरीज, फुडल्यान बसले सगळे डिग्नेटरीज, स्टुडंट्स, आमचो टिचिंग फॅकल्टीज, नॉन टिचिंग स्टाफ, स्टुडंट्स, प्रेस आनी दोतोराचे सगळे हितचिंतक हांगा उपस्थित सगळ्यांचे स्वागत करता आनी परत एकदा दोतोराक लाख लाख शुभेच्छा दिता. जय हिंद, जय गोमंतक.
Thank you for those inspiring words, sir. They say nature is the best healer. Vruksho rakshati rakshitaha. If we protect the nature, nature protects us. And Ayurveda strongly believes in this connection. I now request our faculty members to present a sapling to all the dignitaries present on the dais. First, I request Dr. Gauri Alurkar, in charge, Goa College of Physiotherapy, to present plant sapling and welcome our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant. मोहन जोशी असोसिएट डीन ऑफ अय्या वरती बोलवताना I request Dr. Mohan Joshi, Associate Dean of All India Institute of Ayurveda, to please come on the dais. Now I request Dr. Tharima K.L., in charge, Goa College of Naturopathy and Yogic Science, to present plant sapling and welcome our Honorable Health Minister of Goa, Shri Vishwajit Rane. I request Ms. Aditi Sawant Desai, Principal, Sai Nursing Institute, to present plant sapling and welcome Deputy Director, Directorate of Health Services, Dr. Meenal Joshi. I request Ms. Aditi Sawant Desai to present plant sapling and welcome Dr. Medha Sarkar, Chief Medical Officer, Ophthalmic Cell, Directorate of Health Services, who is present here on behalf of Director DHS. I request Madam Aditi to present plant sapling to Dean All India Institute of Ayurveda, Dr. Sujata Kadam. I request Mrs. Kanchan Naik to present plant sapling and welcome President, Goa Council of Ayurveda and other allied health systems of medicine, Dr. Sneha Bhagwat. I request Kanchan ma'am to present plant sapling and welcome Vice President, Goa Council of Ayurveda and other allied health systems of medicine, Dr. Dharmendra Prabhudesai. Not there, okay. Now I request Mrs. Aishwarya Parab Naik, in charge, Padmini College of Pharmacy, to present plant sapling to Principal, Gomantak Ayurved College, Dr. Nilesh Korde. Please give a big round of applause. I request Ms. Aishwarya Parab Naik to present plant sapling to President, Goa Ayurvedic Medical Association, Dr. Nitin Mandrekar. I request Ms. Manuja Parab, in charge, Bharat Academy, to present plant sapling and welcome President Ayurveda Vyaspit, Goa Pradesh, Dr. Mithun Bonre. Ms. Manuja Parab to present plant sapling and welcome Chairman, Matoshri Padmini Educational Society, Shri Pandurang Kuttika, sir. I request Dr. Jyoti Sawant, in charge, Goa Institute of Skill Training, to present plant sapling and welcome Manager, Matoshri Padmini Educational Society, Shri Santosh Malik. Now I request Dr. Siddhananda Kulkarni, Assistant Professor, Goa College of Naturopathy and Yogic Science, to present plant sapling and welcome Health Officer, CHC Sakri, Dr. Atul Paibir. I request Dr. Siddhanand to present plant sapling and welcome
Nodal Officer, National Ayush Mission, Dr. Mahesh Verlekar. I request Dr. Tharima to present plant sapling and welcome Shri Vallabh Salkar, sir. I request Dr. Tharima to present plant sapling and welcome Dr. Mohan Joshi, Associate Dean, All India Institute of Ayurveda. I request Dr. Tharima to present plant sapling to Sarpanch of Harwale Panchayat. I request Madam to present plant sapling to local councillor Mr. Yashwant Madkar. I request Madam to present plant sapling and welcome Dr. Sushant Raikar. Let's give a big round of applause to all the dignitaries present on the days and off the days. Before we move ahead, let us connect spiritually with the roots of Ayurveda. Lord Dhanvantari, the divine physician, symbolizes healing and well-being. We will now begin the Dhanvantari Pujan along with the sacred chanting of Dhanvantari Stavan. I request शङ्खं चक्रं जलौका चारुदो सूक्ष्मस्वच्छान्दिरुद्ध्यां शुकपरिविलसन् मौलिमं भोजनेत्रं कालाम्भोदोज्ज्वलाङ्गं कटितटविलसत् चारुपीताम्बराढ्यं वन्दे धन्वन्तरिन्तं निखिलगदवन प्रौढदावाग्निनीलं प्रौढदावाग्निनीलं प्रौढदावाग्निनीलम् big change begins with small actions. I now request Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant and Honorable Health Minister Shri Vishwajit Rane to kindly water the sacred Tulsi plant. It's time for the most energetic segment, the voices of our students. We will now have short speeches from the students of our institute. I first invite Ms. Denia Gonsalves, student of Sai Nursing Institute, to deliver her speech. Good morning, everyone. I am Dania Gonsalves, a first-year BSc nursing student from Sai Nursing Institute. Respected dignitaries on and off the dais, teaching and non-teaching staff, and you, my dear friends. Today we are gathered here to celebrate the birthday of our respected and honored Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, a leader whose vision is etched deep within the soil of our beautiful state, and a leader who has dedicated his entire life to education and serving to the community and to the future of Goa. Dr. Sawant's journey is truly inspirational as he began as an Ayurveda practitioner. This serves as a proof in his vision in building a leader in all the fields. Dr. Sawant has also transformed the educational landscape of Goa by introducing the National Education Policy, that is the NEP 2020, and coding and robotics schemes
Sir introduced many programs aimed at development of the students and also made sure that the students are not just the future job seekers, but the future job creators. One cannot speak of Sir's commitment and contribution to education without talking about his personal mission towards empowering the students through Sai Group of institutions. In 1993, Sir developed the Sai Sports and Cultural Association, which was later named as Sai Life Care NGO, and the Sai Nursing Institute in 2014, which includes the Matoshri Padmini Educational Society and GIST. His commitment to this institution at the grassroots level, which has now developed into an educational hub. It reveals a man who knows that education and healthcare are the pillars of a strong society. By founding these institutions, he did not just build buildings, but he built dreams of thousands of students, including those belonging to the rural communities, and also ensuring that they are a part of the healthcare system. Sir often views himself as the Pratham Sevak of Goa. From the classrooms of the primary school to the hall of Sai Nursing Institute, his footprints carry progress and compassion. Sir, as we celebrate your birthday today, we don't just wish you good health and happiness and a long life, but we also want to thank you for working tirelessly towards building a Swayambhurna Goa. May your vision light the future of our students and also continue to inspire us all. I extend my heartfelt birthday wishes to you, sir, of good health and happiness and continued success. Thank you. Thank you very much. I request Mr. Arjun Parab, Director, Matoshri Padmini Educational Society, to please come on the dais. Now I request Mr. Suraj Naik, student of Sai Paramedical Institute, to deliver his speech. हांगा जमिल्ल्या सगळ्या लोकांक मान्यवरांक टिचर्स आनी स्टुडंट्सांक म्हजो नमस्कार. आयज आमच्या लाडक्या सीएमाचो वाडदीस, तांकां वाडदिवसाच्यो खूब खूब शुभेच्छा. सर, म्हजें नांव सूरज नायक, DMLT स्टुडंट, साई पॅरामेडिकल इन्स्टिट्यूट. म्हाज्या मनांतलीं दोन उतरां उलोवच्या पयलीं म्हाका एक स्कॉलरान म्हणिल्ल्यो दोन लायनी याद येता. यू डोंट हॅव टू बी ग्रेट टू स्टार्ट, बट यू हॅव टू स्टार्ट टू बी ग्रेट. आनी आमकां दिसता, खूब खुशी भागता की आमचे ते ग्रेट मनीस म्हळ्यार आमचे CM, कित्याक त्यांच्या दूरदृश्टीनसून ही जी संकल्पना साधली आनी हांगा ज्यो स्कील बेस्ड इन्स्टिट्यूट सुरू जाल्यो, तातूंत ह्या वाठारांतलेच न्ही तर गोंयच्या सगळ्या वाठारांतले पेडण्यासून काणकोणा पर्यंतचे स्टुडंट हांगा येवन आपलें शिक्षण घेतात आनी तांकां फुडें तांकां जाय तसो वेवसाय करपाक, नोकरी करपाक आनी नोकरी करूनय ते आयज व्हडल्या जाग्याचेर आसात. सो ह्या तुमच्या दूरदृश्टी खातीर आमकां खूब खूब तुमकां शुभेच्छा दिवंक शकता आनी तुमचो आशिर्वाद असो सदीत आमकां मेळो. सर, आमकां जेन्ना आमी व्हायट कोट घालून वयता, लॅब कोट घालून वयता, तेन्ना एक प्रावड फिलींग येता की आमी खंय तरी आतां तयार जाल्या लोकांची सेवा करपाक, आनी हें सगळें साध्य जालें तुमच्या मार्गदर्शना खाला. थँक्यू व्हेरी मच फॉर दीट. देव तुमकां बरें करूं. गॉड ब्लेस यू ऑल. थँक्यू. Thank you so much, Suraj Naik. That was insightful words. Now I request Ms. Khushi Singh, student of Goa College of Physiotherapy, to deliver a speech. A very good afternoon, everyone. I extend my heartfelt greetings to all the dignitaries present on the dais and the guests that have joined us here from all across the state and all across the countries. It is a privilege for me to speak a few words on this occasion and wish CM Sir a very happy birthday. Wishing you a very happy birthday, sir. He is a leader whose vision has touched the life of many students, including mine. I am Khushi Singh, a second-year student of Bachelor of Physiotherapy at Goa College of Physiotherapy, an institution that is constantly supported and guided by CM Sir himself. We all know CM Sir and his work that he has done as the Chief Minister of Goa since 2019. His dedication towards working for the people of Goa and the Goans. But as a student, I see beyond. I see how Sir strongly understands and values the importance of a good education system as he himself comes from a strong academic background. A few years ago, there was a trend in Goa for the students to leave their hometowns just to pursue good quality education. But Sir made it possible for all of us to stay right here in our hometowns and get access to good quality of education and job opportunities.
It is now, because of Sir, possible for us to get a good and successful career while living in our homes with our loved ones. As a physiotherapy student, I feel deeply inspired by Sir because Sir himself comes from a medical professional background. It gives us a sense of realization that apart from being medical professionals, we can also work for the society on the larger scale. On this occasion, I would like to express my gratitude towards Sir for working for the development of Goa and for the development of the healthcare system and the education system of Goa. Thank you, Sir, for constantly believing in us. As it is truly said that when a leader begins to believe in the students, students believe in themselves more. On this occasion, I once again, on behalf of myself and all my fellow students, wish you, Sir, a good health and continued success in serving the people of Goa. Thank you very much, Sir. Once again, happy birthday. That was fantastic. Now I call upon Ms. Himaja Hegde Desai, student of Goa College of Naturopathy and Yogic Science. नमस्कार सगळ्यांक बरो दीस आवडेता आयच्या ह्या विशेष कार्यावळीक सुरवात करपाक तुमकां सगळ्यांक हांगा येवकार दिवपाक म्हाका खूब खोस भोगता ताच्या परसूय ह्या 2 मंगल सुवाळ्याचे आमी साक्षी थारतात तांचे विशीं सांगपाक चड आनंद जाता एक म्हळ्यार स्वता गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री भोवमानेस्त डॉक्टर प्रमोद सावंत सर हांचे हजेरीत आज आमच्या महाविद्यालयात मल्टी स्पेशलिटी आयुर्वेदीक हेल्थ कॅम्प हॅशटॅग चेक बाय दोतोर 2.0 सिरीज ह्या गोंयभर चालीक लागपाच्या आरोग्य शिबीर शृंखलेचें उक्तावण जाता पूण तेच बरोबर आमच्या ह्या लोकप्रिय आनी दृश्ट्या लोकनायकाचो वाडदीस मनोवपाचो सुयेग ह्या निमतान आमकां लाभला हांगा मुजरत सांगूंक जाय की भोवमानेस्त मुखेलमंत्र्यांचे दूरदृश्टीक लागून आनी तांच्या सक्षम नेतृत्वा खाला ग्लोबल वेलनेस मॅपचेर गोंय आपले खातीर हक्काची सुवात तयार करता तशेंच स्वतंत्र आयुष मंत्रालय आसपी पयल्या वयल्या राज्यां मदीं गोंय राज्याचो आस्पाव जाता ही अभिमानाची गजाल आनी त्या भायर तांच्याच उद्धान थावीस आनी दिश्टाव्याचें फळ म्हूण मातोश्री पद्मिनी एज्युकेशन सोसायटीच्या पालवा खाला उबारिल्ल्या साबार वैजकी शिक्षणीक संस्थांनी आज आमचे सारके शेकड्यांनी विद्यार्थी उच्च दर्जाचें शिक्षण घेवंक पावल्यात ते वरवीं आयचे युवा संवसारीक फुडाराक आमचे मदीं आमच्या खातीर स्वताचे समान मेळोवपाक आनी समाजाची संपूर्ण उदरगत सादपाक सक्षम जायत आसा हाची प्रतिकात्मक गवाय म्हणल्यार हो मल्टी स्पेशलिटी आयुर्वेदीक हेल्थ कॅम्प जो आमचें महाविद्यालय घडोवन हाडटा हे सुवेदे वरवीं फक्त संस्थेचोच नांव लोकीक फागतलो अशें न्हय जाल्यार पंचकोशींतल्या लोकांक सोंपेपणी आपल्याच वाठारांत गरजेच्यो वैजकी चिकित्सा जावं सल्लो मसलती मेळूंक पावतल्यो आमकां खबर आसा आमचे भोवमानेस्त मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सराक आपलो जल्मदीस व्हडल्या दबाज्यान मनोवपाक आवडना आमी तसो व्हडलो दबाजो आखूंक ना आमी फक्त एक निखटो केक हाडला आनी आमी तांकां मागता की माचयेर तांणी सगळ्यांच्या खातीर आमच्या खातीर केक कापचो Let's all extend our warm wishes for his good health and continued service.
तुमकां वाडदिसाच्यो खूब खूब शुभेच्छा. तुमकां दीर्घायुष्य लाभचें हीच देवा कडेन मागणी करता. Now, to guide us further in the journey of public health, I invite our visionary and dynamic Honorable Health Minister of Goa, Shri Vishwajit Rane sir, to address the gathering. नमस्कार. आयच्या या सुंदरसो दीस आणि या सुंदरशा कार्यक्रमाक हांगा उपस्थित आमचे नेतृत्व गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी. आयज त्यांचो वाडदीस. पयलीं हांव तांकां वाडदिसा निमित्तान तांकां शुभेच्छा, बऱ्यापैकी आरोग्य, बऱ्यापैकी नेतृत्व हे गोंयाक सदैव लाभचें. तुमचे अंडर आमकां संदी गावची की बऱ्यापैकी काम करपाक आनी गोंय राज्यान सेवा करपाक आमकां आनी फुडें संदी बऱ्यापैकी गावची. आयज खरेंच हांव आयिल्लो कॅम्पा खातीर पयर मुख्यमंत्री कडेन आमची चर्चा जाली आनी मुख्यमंत्री सदैव आयज फक्त पब्लीक हेल्थाचेर न्हू पूण आयज उलोवंक गेल्यार आनी ह्या विशयाचेर उलोवंक गेल्यार आयज ज्या तरेचें नेतृत्व गोंय राज्यान लाभलेलें आसा आनी पयलींच्यान जे इतले वर्सां आमी पळयलें की फोकस ऑन आयुर्वेदा, काय आयुर्वेदीक रिलेटेड वेगवेगळे स्ट्रिम्स जे आसा जेका एक वेगळे तरेन एक दिशा दिवपाची आशिल्ली. म्हाका दिसता की आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतच्या माध्यमांतल्यान ती दिशा गावल्ली आसा. आयज हांगाच ह्या इन्स्टिट्यूटार आयल्यार हांव मुद्दम सांगूंक सोदता डॉक्टर प्रमोद सावंताक की बरें लागलें की ह्या तरेच्या आमच्या परिसरान एक सुंदर अशी वास्तू तुमी उबी केल्ली आसा. आतांच मुख्यमंत्री म्हणटाले की हांगा फिजिओथेरपी पासून तरेतरेचे स्पेशालिटीचे ते वेगळे सेंटर्स ऑफ एक्सलन्स हांगा उबे करपाचो तेंचो प्रयत्न. पूण एक सांगूंक सोदता हांव ते तुमी खंय आयज मेटा तुमी गुगल करात, मेटाचो मदत घेयात, काय आनी कसलेय एआयचो मदत घेवन आनी कसलेय मदत तुमी घेतल्यार तुमी सगळे कडेन पळयतले की आयज एक बॅलन्स स्टायल ऑफ लिव्हिंग म्हटल्यार आनी प्रिव्हेंटीव हेल्थ कॅराचेर आमी लक्ष दिवंक जाय. आमच्या जिवनान एक बऱ्यापैकी आमी फुडें वचपाक जाय. तर हे आयुर्वेदा रिलेटेड आनी ते सगळे स्ट्रिम्स हेंचो एक वेगळे तरेचो उपयोग फक्त गोंय राज्यान न्हू पूण आमच्या देशान आनी आयज देशा भायर बी तेजो उपयोग केलो वयता. आयज तुमकां खरें दिसचें ना पेन मॅनेजमेंटान होमिओपॅथीचे खुबशे लोक उल्लेख करता. आयज डिटॉक्सा खातीर आमी म्हणटा फक्त वेगळो स्ट्रीम न्हू पूण आमी आयज वेगळे तरेचे आयुर्वेदीक मेथडॉलॉजीचो आमी उपयोग करता. आनी म्हाका दिसता की आयज जे मुख्यमंत्रीन डॉक्टर प्रमोद सावंतजीन वेगळे तरेचे एक दिशा घेतलेली आसा आनी गोंय राज्यान एक वेगळे तरेचे आमकां बी दाखयल्लें आसा की कितें आमी करूं शकता. आतांच हांव आयकतालो की तुमचे स्टुडंट्स कॉलेजीचे इतले सुंदर ते उलयतात आनी आपल्या मनान जें कितें आसा ते एक बऱ्या रितीन ते उलोवपाक तुमकां वाडदिसाच्यो शुभेच्छा दिताच. ते तुमचे बद्दल एक भावना वेगळी आहा पूण एक वेगळे तरेचे एक नवे जनरेशनाचे आमचे डॉक्टर्स, काय फिजिओथेरपिस्ट, काय वेगवेगळे कोर्सान आसलेले भुरगे आयज जे वयर सरूंक पळयतात. एक सुंदर अशें वातावरण आनी एक वेगळे तरेचें एनवायरमेंट तुमकां यश गावल्लें आसा हांगा स्थापन करपाक. आनी आयज ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूटाचे डायरेक्टर बी हांगा आसात. आयज आमी पळयतात की सगळे तरेन गोंय राज्यान गेले 7-8 वर्सान गोंय राज्याचे मुख्यमंत्रीन एक वेगळे तरेचे कायापलट केल्लो आसा. म्हाका बी संदी गावली गेले 7-8 वर्सां तेंचे अंडर काम करपाक, एक आरोग्य मंत्री म्हणून काम करपाक आनी वेगळे तरेचे तेंचे दृश्टिकोन समजून घेवन आयज फुडाऱ्याक कितें जातलें गोंय राज्यान. पयलीं आमी म्हणटाले की ANM आसूं, काय वेगवेगळे कोर्सीस आसूं, काय आयुर्वेदीक रिलेटेड कोर्सीस आसूं, काय फिजिओथेरपीचे आमचे डॉक्टर्स जे हांगा तयार जाता, काय फिजिओथेरपिस्ट जे तयार जाता. आयज मुख्यमंत्रीच्या मनान एक वेगळे तरेचे एक दृश्टिकोन आहा की आमी ह्या फिजिओथेरपिस्ट फक्त फिजिओथेरपीचो कोर्स न्हू पूण फिजिओथेरपीच्या माध्यमांतल्यान आमी गोंय राज्यान एक वेगळे तरेचे जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज करून ह्या राज्यान वेगळे तरेन ते तयार करपाचो प्रयत्न तेंचे चालू आसा. म्हणजे शिक्षण घेतले उपरांत तुमकां एक अश्युअर्ड एम्प्लॉयमेंट आनी ते कशें आमी वापरूं शकता. म्हणून हांव सदां म्हणटा, हांव मुख्यमंत्री कडेन बी खूब चर्चा केल्ली आसा की स्टेट कॅर्सचो कार्यक्रम मुख्यमंत्री ते फुडें व्हरतले आनी गांवांनी आमी एक्सेसिबल हेल्थ कॅर जे तेंचे मनान आहा. आयज गोंयाभर
त्यांचे वाडदीस निमित्तान आमी सुरू करपाक आमकां संदी गावली की सगळे कडेन एक मल्टी स्पेशालिटी विथ आयुर्वेदा हेल्थ कॅम्प्स आयज गोंयभर आयज चालू जाल्ले आसा. आनी हे कॅम्प्स फक्त आयजचो दीस न्हू, हे कॅम्प्स सस्टेन्ड कॅम्प्स वेगळे तरेन फुडें व्हरपाचो प्रयत्न तेंचो आसतलो. आयज इवन कॅन्सराचें दुयेंस पळयल्यार आयज म्हाजी आई स्वता कॅन्सराची पेशंट आहा. आयज तिका बी वेगळे तरेचे एक मल्टी आमी हे ट्रिटमेंटाचो प्रोटोकॉल आमी फॉलो करता. सगळे ॲलोपॅथीचेरूच उरना, ते पेन मॅनेजमेंटा खातीर आनी वेगळे तरेचो जो त्रास जाता ते इंटिग्रेटेड मॅनेजमेंट आमी करपाचो आमचो प्रयत्न आसता. आनी म्हणूनच स्वताच्या जिवनान जो पर्यंत त्या तरेचे आमच्या जिवनान त्या तरेचे खरे एक्सपिरियन्सीस येना तर आमकां तें म्हत्व त्या सायन्सीचें कळना. आयज पयलीं लोक म्हणटाले मुख्यमंत्री कित्याक म्हणटा की फक्त आयुर्वेदा जाय, कित्याक म्हणटा की नॅचरोपॅथी जाय, कित्याक म्हणटा की ह्याच तरेचे गोश्टी जाय. पूण खऱ्या अर्थान पळोवंक गेल्यार हे बाकीच्या राज्यान ऑलरेडी नोटिफाय जाल्ले आसा. आनी आमी बी मुख्यमंत्रीन ऑलरेडी म्हाका पेपर दिल्ले आसा आनी सांगलेले आसा की बेगिना बेगीन हे इंटिग्रेटेड स्पेशालिटीचे एक उपयोग वेगळे तरेचे सिस्टम आयज गोंय राज्याचे प्रत्येक हॉस्पिटलांत तेजो उपयोग केलो वयतलो. आनी खूब खुशीत आसा की तेंचे नेतृत्व सकयल इतल्या वर्सां गावली आमकां काम करपाक. म्हाका खात्री आहा की परत एकदां ते सरकार घडोवन हाडटले. सरकार कोणा खातीर? सरकार फक्त ह्या परिसराचे भुरग्यांक न्हू पूण गोंयाभरचे भुरगे. आतांच उल्लेख केले गेले की गोंयाभरचे भुरगे आनी ते म्हाका म्हणटाले मुद्दम, कित्याक तांकां खबर आहा की हांव 70 म्हटल्यार हांव भरपूर पॅशनेट जाता. आनी मुद्दम तेणी मुख्यमंत्रीन सांगले की पयले 3 बॅचीस साई इन्स्टिट्यूटाचे ते 70चे पूर्णपणे 70चे ते बॅचीस आशिल्ले. आनी एकदम बरी गोश्ट. आनी आमचे सगळे परिसराचे भुरग्यांक तेजो फायदो जाता. आनी हांगा येवन पळोवंक गेल्यार कमी पॉलिटिशियन तुमकां गावतले की आपले स्वताच्या पयशान आपले एक वेगळे तरेचे एज्युकेशनाची संस्था आनी एक सस्टेन्ड एफर्ट करून ते इन्स्टिट्यूट फुडें व्हरपाचो तेंचो प्रयत्न आसता. आयज म्हाका एक अभिमान आहा की हांव तेंचे नेतृत्व सकयल मंत्री म्हणून काम करता. म्हणून हांवें मुख्यमंत्री हांव हांगाच आशिल्लो सांखळी. आयज म्हाका संदी गावली, पयली संदी गावली तांकां विश करपाक. आनी त्याच बरोबर एक देवा कडेन मागता हांव की एक बऱ्या पैकी हांवें ते धन्वंतरी देवान खूब तेंचो विश्वास आसता. ते खंयचेय कार्यक्रम ते प्रार्थना म्हटल्या शिवाय आरोग्य रिलेटेड आसूं काय खंय तेंचो वेगळो तरेचो विश्वास आसता. आनी तो विश्वास फक्त प्रार्थना माध्यमांतल्यान न्हू पूण कितें तरी बरें जावचें लोकां खातीर, लोकांच्या जिवनान कितें तरी बरें एक जीवन फुडें व्हरपाक कितें कितें करपाक जाय ते तेंचे माध्यमांतल्यान तेंचे भाशणाच्या माध्यमांतल्यान केन्ना केन्ना आमकां आयकूंक येता. आयज तुमी स्टुडंट्स जे हांगा आसा, टिचर्स जे हांगा आसा आनी तुमचे इन्स्टिट्यूटाचे सगळे मॅनेजमेंटाचो स्टाफ, प्रिंसिपल, तुमी भाग्यवान आहा की तुमकां ह्या तरेचो मुख्यमंत्री गावलो, ह्या तरेचो नेतृत्व गावलो ह्या तरेचे इन्स्टिट्यूट फुडें व्हरपाक. आनी हांव तुमकां सांगूं शकता की मुख्यमंत्रीन ऑलरेडी प्लॅन केल्लें आसा की हे इन्स्टिट्यूट कशें वयर व्हरपाचें आनी कशें बरे पैकी तें चलोवपाचें आनी कशें सस्टेन्ड एफर्ट घालून. पयलीं हांव जाणा की ते साई नर्सिंगान एक ल्हान प्रमाणान चालू करून आयज ही इमारत हांगा उबी जाल्ली आसा. तेजे कुशीक आतां फिजिओथेरपीचें जाता. आनी म्हाका खबर ना तेंच्या मनान आनी कितें कितें आहा ते वेगवेगळे ते इन्स्टिट्यूट्स तयार करून एक बरो पैकी एज्युकेशनल कॉम्प्लेक्स हांगा उबें करपाचो तेंचो प्रयत्न आहा. आनी म्हाका खात्री आहा की गोंयचे जनतेक खऱ्या अर्थान कळटलें की बाबा ह्या कॅम्पाचो उपयोग कसो जातलो. आनी आयज हांव मागता देवा कडेन की देवानी तांकां बरे पैकी आरोग्य. भाशण आमी लांबू शकता पूण आयज तेंचें भाशण आयकपाक तुमी सगळे बसल्या. आयज देवानी तांकां बरे पैकी एक विजन दिवचें. विजन आसाच पूण बरे पैकी एक लांब दृश्टिकोन वेगळ्या तरेचो आसचो आनी बरे पैकी आरोग्य. आनी आरोग्य ह्या तरेचें आसपाक जाय की आमकां तेंचें नेतृत्व आनी खूब वर्सां आमकां तेजी संदी गावची तेंचे अंडर काम करपाक आनी बरे पैकी लोकांची सेवा करपाक म्हूण आमी फुडें सरल्या. हांव एक सांगूं सोदता सगळ्या लोकांक आनी आमचे मिडियाचे भाव की काम करपाक आनी घोशणा दिवपाक सोंपें आसता. इम्प्लिमेंटेशनाचे मार्गार व्हरपाक आयज गोवा पळयात, पयलीं 10 वर्सां पयलींची गोवा कितें आशिल्ली आनी आयजचे गोंय राज्यान कितें परिवर्तन जाल्लें आसा. आनी खऱ्या अर्थान तें बरे पैकी परिवर्तन जाल्लें आसा. बरे पैकी आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर पासून सगळे दृश्टिकोनान शिक्षणाची सोय आनी ह्या तरेचे इन्स्टिट्यूट्स उबे जाल्ले. आनी हांव मागता देवा कडेन की मुख्यमंत्रीचे जे विजन आहा तेंचे मनान जें कितें आसा तें बऱ्या पैकी ते फुडें व्हरचें आनी आमकां बी संदी गावची तेंचे अंडर काम करून आमच्या लोकांचें गोंयची जनतेचें कितें बरें करपाक. हांव आयज आमचे पूर्ण परिवार
म्हजे आई वडील जे हांगाच आसता त्यांचे बी तुमकां आयज तुमच्या वाडदिसाचेर शुभेच्छा. म्हाज्या आईन सकाळ फुडें ती बसता आनी रातचे न्हिदपाचे पयलो लास्ट फोन कॉल म्हणटा ते तुजे आवाज आयकपाक जाय. आयज पयलो म्हाका उठयलें तेणी आनी सांगलें की तूं आयज मुख्यमंत्रीक मेळपाचो आसा जाल्यार म्हाजे गूड विशीज मुख्यमंत्रीक दी, ताका आशिर्वाद दी आनी बऱ्यापैकी तेजें जीवन फुडें वयचें. आनी हे संघर्श जो आसता तुमकां सगळ्यांक सांगता, हे संघर्श जे आसता राजकारणाचे हे सोंपें नासता आनी ह्या संघर्शांतल्यान वयताना ह्या तरेचे इन्स्टिट्यूट उबे करपाक बी सोंपें नासता. आयज म्हाका अभिमानाक आनी हे इन्स्टिट्यूट पळयल्यार म्हाका बरें दिसलें एकदम की हांगा म्हाका संदी गावली आयज येवपाक. आनी मुख्यमंत्रीन म्हाका मुद्दम काल फोन करून आपयलें की फाल्यां सकाळीं 9:30 आमचो कार्यक्रम आहा, मुद्दम तूं येवचो. आनी आमी सगळे एकाच परिवारचे असल्यार सांगू शकता, कारण आमी एकमेकाचे शेजारी, पॉलिटिकल शेजारी आनी एकमेकाचे परिसरानूच आमी आहा. आनी म्हणूनच हांव मनांतल्यान काळजांतल्यान हांव तांकां परत एकदां शुभेच्छा दिता. आनी हे सगळे गोश्टी जे मुख्यमंत्री सांगतले तुमकां, पूण एक वेगळे तरेन एक दूरदृश्टिकोनचो लिडर आमकां खूब वर्सांनी गावल्लो आसा आनी ह्याच तरेन तेंची वाटचाल आसची आनी बऱ्यापैकी विकास गोंय राज्यान फुडें व्हरपाक लोकांनी तुमकां परत एकदां संदी दिवची हे सांगून म्हाजे 2 शब्द हांव पूर्ण करता. देव बरें करूं. Thank you so much, Honorable Health Minister, sir. Ladies and gentlemen, hold on to your seats as we are witnessing history in Goa's healthcare innovation. Our Honorable CM, Dr. Pramod Sawant, will officially launch a website, arogyamexpress.com. I request Honorable Chief Minister to please launch the website by pressing the button. नमस्कार. आयच्या ह्या माझ्या वाढदिवसाच्या निमित्तात आयोजित केलेल्या वेगवेगळ्या कार्यक्रमाच्या निमित्तात सगळ्यात महत्त्वाचा कार्यक्रम माझ्या खातीर हेल्थ विथ आयुर्वेदा आणि मातोश्री पद्मिनी एड्युकेशन सोसायटी ह्या कॅम्पसात आज पयलेच फावटी हो कॅम्प जाता. खरें म्हणल्यार आजुनी ऑफिशियली बिल्डिंगेचें इनॉग्रेशन जावंक ना, पण म्हाका दिसता आयज कॅम्पाच्या निमित्तात ओके आमी येद्या व्हडल्या संख्येत सगळे जाण हांगासर आयल्या. आमच्या मदीं आसात आमचे राज्याचे आरोग्य मंत्री म्हणजे मित्र बाब विश्वजीत राणे. आमच्या मदीं अय्या हाज्यो डायरेक्टर ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेदा धारगळ डॉक्टर सुजाता कदम मॅडम. आयुर्वेदिक कॉलेज शिरोडा हाजे प्रिंसिपल म्हणजे मित्र डॉक्टर निलेश कोरडे. त्याचबरोबर आमचे डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ आयुष मीनल जोशी. व्यासपीठाचेर आशिल्ले आमच्या ट्रस्टाचे सोसायटीचे अध्यक्ष म्हणजे मित्र बाब पांडुरंग कुट्टीकर, मॅनेजर बाब संतोष मळीक, ओवरऑल इनचार्ज फॉर द वेरियस इन साई फिजिओथेरपी, साई नॅचरोपॅथी आनी योगीक डॉक्टर स्नेहा. व्यासपीठाचेर आशिल्ले आमचे बाकीचे सगळे मानेस्त, आमचे कावन्सिलर, सरपंच आनी विशेष करून म्हणजे आयुर्वेदा फॅकल्टीतले वेगवेगळे दोतोर, वेगवेगळे इन्स्टिट्यूशन्स आनी वेगवेगळी ऑर्गनायझेशन्स जी हेड करता. उपस्थिता पैकी म्हजे पप्पा श्री पांडुरंग सावंत आसात आणि बाकी सगळे ह्या दोन्ही इन्स्टिट्यूशनाचे बाकीच्या सगळ्या इन्स्टिट्यूशनाचे आयिल्ले हांगासर डॉक्टर्स, स्टुडंट्स म्हणजे मोगाळ भाव आनी भयणानो. सगळ्यात पयली हांव खरें म्हणल्यार गोंय बीइंग अ चीफ मिनिस्टर ऑल्सो, बट विशेष करून हांव हेल्थ मिनिस्ट्री आनी आयुष मिनिस्ट्री हांकां धन्यवाद म्हणटा, कारण म्हाज्या वाडदिवसाच्या निमित्तात पुराय गोंयभर हेल्थ विथ आयुर्वेदा हो कॅम्प घडोवन हाडपाचो ठरयलो. आनी एक विजन क्लियर आसा म्हणजे प्रिव्हेंटीव हेल्थ केअर. प्रिव्हेंटीव हेल्थ केअर इतक्याच खातीर गोंयांत वाडटी दुयेंसां जर आमी पळयता प्रेशर वाडटा लोकांचो, डायबिटीज वाडटा लोकांची, टेन्शनां वाडटा लोकांची, कॅन्सर वाडटा आनी डे बाय डे डायलिसीसचे पेशंट वाडटा. आनी सो मेनी डिजीज आर देर. म्हणजे क्रॉनीक डिजीज आमी जर पळयले म्हणजे आमी जर ज्या आयुर्वेदात म्हणटा त्या प्रमाणे दिनचर्या ऋतुचर्या जर फॉलो केले ना आणि अशाच पद्दतीत जर हे वाडत रावले म्हणजे हांवें एकदां भयान सांगता की चुकून आमकां डायलिसीस युनीट पंचायत लेवलाचेर सुरू करचें पडचें न्ही म्हणून म्हाजी चिंता आसा की ते निदान PHC लेवलाचेर आहा तितके पर्यंत पुरो आतां थारोवया. आनी ताका लागून म्हाका दिसता हांव गोंयभरच्या लोकांक उलो मारता की तुमी प्रिव्हेंटीव हेल्थ चॅकअप करपाक सुरवात करात. सुरवातीकूच मातशी डायबिटीज आसा, मातसो जर प्रेशर आसत जाल्यार तेजी वखदां घेवपाक सुरवात करात, जेणे करून स्ट्रोक येवचो न्ही, डायबिटीज जावची न्ही, किडनी फेल्युअर जावचें न्ही आनी लाँग रन आमकां हेल्दी लायफ जगपाक जाय.
हांव कळपाक जाय म्हणून सांगता दोज वर क्रॉसिंग 2035 हांवें मुद्दाम न्ही देर इज एन इन्व्हेन्शन गोईंग इन हेल्थ जो आपल्या आरोग्याचे 2035 क्रॉस करतलो पळय न्ही तो फुडलीं 25 वर्सां सहज जगतलो म्हणजे तो भाऊ 80 जर आसत जाल्यार तो 105 पर्यंत वयतलो म्हणून काळजी घेवपाची गरज आसा 80 आसत जाल्यार 105 पर्यंत वयतलो इतक्या मोठ्या प्रमाणात म्हणजे रिसर्च जो आसा हो पुराय हेल्थ फिल्डात जायत आसा म्हणून आत्ताच्या घडीक 2035 पर्यंत आपली काळजी घेवप ही गरजेची वेरियस मेडिसिन वेरियस पण हांव तितून न वता आमी काळजी घेवपाक जाय म्हणून 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत दर दिसाक एकीकडे एक कॅम्प and which is supported by all the faculty आयुर्वेदांतल्यो सगळ्यो स्पेशलिटीज ह्यो ह्या कॅम्पाक उपस्थित आसतल्यो म्हणून आमी स्पेसिफिकली फॉर आयुर्वेदा म्हटलां आमच्यान जाय जाल्यार एलोपॅथीकूय ॲड येता आसले जाय जाल्यार होमिओपॅथीक डॉक्टरूय येयल्ले आमी बी बट ना हे फावटी फोकस करून तांच्यांनी करचे बिसायड्स दीस आमचे पयलेच गोंय सरकार आसतलें की जेंच्यांनी एवरी PHC आनी CHC लेवलाचेर आयुष्याचे सगळे डॉक्टर आयुर्वेदा आसतले होमिओपॅथी आसतले फिजिओथेरपी आसतले फॉर द वेलनेस हे अवेलेबल आसा हाजो लोकांनी फायदो घेवचो आनी ह्या मोठ्या प्रमाणात हाजो अवेरनेस करपा खातीर आमी हो कॅम्प आयच्यान सुरवात करता हे म्हाका सांगता आसतना खूब खोस भोगता हांव हेच्या सुवाळेचेर चड वेळ उलोवचो ना बट आत्तां आमी नुकतेच टेलिमेडिसिन्स म्हणजे आयुर्वेदा जर कोणाक घरा कडेन बसूनय जर कन्सल्टेशन घेवपाक जाय आसत जाल्यार यू कॅन गो ऑन दॅट वेबसायट आणि यू कॅन गेट द फ्री कन्सल्टेशन फॉर द आयुर्वेदा म्हणजे आमच्या आयुर्वेदांतले बरेचशे डॉक्टर्स पयलो तरी सुरवातीक फ्री कन्सल्टेशन दिवपाक तयार जाल्यार फक्त तुमकां डिलिव्हरी होम डिलिव्हरी जी मेडिसीन जाता ताजीच पेमेंट करची पडटली जेणे करून आयुर्वेदा आनिकूय मोठ्या प्रमाणात प्रमोट जावचो आणि सगळ्यांच्या घरा पर्यंत आयुर्वेदा पावचो म्हणून फ्री कन्सल्टेशन दिवपाचें काम हे आयच्यान सुरवात जाला हांव खासा करून म्हणजे आमी आयुर्वेदांतल्यो वेगवेगळ्यो गजाली ह्या दिसाच्या निमित्तान सुरवात करता आमी क्लिनिकल एस्टाब्लिशमेंट आनी बाकीचे सगळे डॉक्टर्स हांकां सिंगल विंडो क्लियरन्सान तेंचें रजिस्ट्रेशन जावचें हाजी सिस्टम ही अपग्रेड करपाक घेतल्या त्या खातीर विशेश करून हाजो सगळे जाण डॉक्टर्सूय फायदो घेतले आनी लोकूय फायदो घेतले हांव आयच्या ह्या वाडदिवसाच्या निमित्तान बींग आयुर्वेदीक प्रॅक्टिशनर्स आनी ताजो फायदो गोंयांतल्या चड लोकांक जावचो हाच्या खातीर ह्यो वेगवेगळ्यो गजाली ह्या निमित्तान केल्या हांव आयच्या ह्या वाडदिवसाच्या निमित्तान म्हणजे मुद्दामून आमच्या सगळ्या इन्स्टिट्युशनाच्या सगळ्या भुरग्यांनी हांगा म्हाजी ओवाळणी केली तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा विशेश करून केक करून हाडपी डॉक्टर रुपा फुडें बसला हांव ताकाय थँक्यू म्हणटा केक खूब बरो आशिल्लो तुमच्याय खातीर सगळ्यां खातीर आसा ओके आनी हें सगळें सांगता आसतना हांव परत एकदां म्हणजे ही इन्स्टिट्युशन्स तयार करपा खातीर आनी ह्या इन्स्टिट्युशन्स कितें करपा खातीर आमकां गोंय सरकाराचोय तेंको आहा प्रायवेट खुबश्या ऑर्गनायजेशनाचोय तेंको आसा ज्या निमित्तान आमी येदी व्हडली इन्स्टिट्युशन्स आनी हे परत सांगता आमी सगळीं इन्स्टिट्युशन्स ही ग्रँट इन एड आसल्या कारणान इट इज नॉट अ बिजनस इट इज टोटली चॅरिटी आनी पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत भुरग्यां खातीर भुरगीं शिकची स्किलींग रिस्किलींग अपस्किलींग जावचें हाची संकल्पना आसा आनी हेल्थांतलो प्रत्येक आमी जाका म्हणटा की हेल्थांत जी आमच्या कडेन स्किलींग कोर्स जाय म्हणजे तो पंचकर्मा एसिस्टंट पासून तो ऑप्थॅल्मिक एसिस्टंट पर्यंत अशा पद्दतीचे सगळे स्कील मॅन पॉवर हे भुरग्यांक शिकपाक हांगा अवेलेबल जावचो ह्या हेतूंत ही इन्स्टिट्युशन सुरवात केल्या ताजो फायदो गोंयभरचे विद्यार्थी घेतात अजूनही खूब मोठ्या प्रमाणात सगळ्यांनी घेवचो अशें मागता आनी हांव तुमचो चड वेळ न घेता खूब गरमी जाता म्हाका खबर आहा बट तरी सुद्दां सगळ्या जाणांनी सांजचे म्हज्या वाडदिवसाच्या निमित्तान रवींद्र भवनाच्या कॅम्पसांनी येवचें तुमी दाखयल्लो मोग तुमी दाखयल्लो प्रेम हो सदोदीत म्हज्या खातीर खूब म्हत्वाचो आसा गोंयच्या जनतेत आनी सांखळेच्या जनतेत म्हाका जो भरभरून आनी अपाट प्रेम दिलो गेली 7 वर्सां गोंयची सेवा करपाची संद कंटिन्युअसली दिली आनी बाप आमचे विश्वजीत राणे हेल्थ मिनिस्टर म्हणजे हांव मुद्दामून सांगता की बर्थडेक न चुकता ताजी मम्मी म्हाका फोन करता मॅडम फोन केल्या शिवाय रावना ती स्वता दर फावटी कायमचो स्वता फोन करता साहेबूय फोन करता म्हणजे अजून सुद्दां म्हणजे इतकी सिनियर एज जाल्या उपरांत सुद्दां आमी त्यांच्या वाडदिवसाक वचप हें आमच्या खातीर व्हडपण बट ते न चुकता तेंच्यांनी स्पेशली मुद्दामून फोन करून ते दर वर्सा म्हाका विश करता पण हांव गोंयच्या जनतेचो ऋणी आसा की तुमी अशा पद्दतीन म्हजेर मोग दाखयलो आमच्या भारतीय जनता पार्टीचेर मोग दाखयलो आनी गेली कंटिन्युअसली 7 वर्सां आनी भारतीय जनता पार्टीचे डबल इंजीन सरकार गेली कंटिन्युअसली 14 वर्सां माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या आशिर्वादानूच
आमी गोंयचो विकास करपाक शकले इन इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट येदी व्हडली डेव्हलपमेंट अदरवायज गोंयच्या सरकाराक करप कदापि शक्य नासली तें आमी काम माननीय मोदीजीच्या आशिर्वादा खातीर करून दाखयलें आनी आमी जशें म्हणटा तशें इन फ्युचर तुमचो सगळ्यांचो आनी गोंयच्या जनतेचो आशिर्वाद हो अशाच पद्दतीत आमचेर सगळ्यांचेर आमच्या भारतीय जनता पार्टीचेर आनी आमचेर आसतलो जेणे करून आनिकूय बी गोंयची सेवा करपाची संद आमकां कायमची मेळची हें तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता आनी परत एकदां म्हाज्या वाडदिवसाच्या निमित्तान येदें व्हडलें आयोजन आमच्या इन्स्टिट्युशनांनी हांगासर केलां सगळे जाण पयस पयसच्यान सकाळच्यान घरा कडेन येयत आसा त्या हांव तुमचो चड वेळ न घेता तुमकां सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता देव बरें करूं. Thank you, sir. Thank you, sir, for those motivating and insightful words. Before going ahead, there is a small gesture from Goa Ayurvedic Medical Association. President Goa Ayurvedic Medical Association and his team is willing to present a token of love to Honorable Chief Minister. I request Dr. Nitin Mandrekar to present token of love to Honorable Chief Minister of Goa. There is a saying, gratitude is the best attitude. I now invite Deputy Director, Directorate of Health Services, Dr. Meenal Joshi, to deliver the vote of thanks. Madam, please. Many, many happy returns of the day, sir. Today, I feel very much happy and also getting nice opportunity to thank you all people over here. Basically, when we think about Ayurveda, Ayurveda is our ancient science and overall it takes a whole scenario of a human being's whole life. It is not just treating patients, it is also caring for your healthy and longevity of your life. So I feel very, very happy that this science, with the substantial support of our Honorable Health Minister, is here, and on his occasion of his birthday, I am here to thank you for all of your presence and our all Ayurveda faculty to have this type of out-of-the-box idea that Ayurveda is taking your care of health. Today, all the people present here, our Honorable Health Minister, our Dean of All India Institute of Ayurveda, Principal of our Goa Shiroda Ayurveda College, and other people on the days. Of course, all the institute's chief people, all the doctor faculties from my health services, Institute of Naturopathy and Yogic Sciences students and teachers, all police people, all media people, caterer, event management group, and all the staff of all the institutes. I hereby am very much thankful for today making this occasion successful. Here, whenever we are coming over Ayurveda faculty, it is actually for not just common people, but it is for all diabetes and hypertension and non-communicable diseases also. But people are not aware of Ayurveda's different kaleidoscopic, versatile branches. So, with the help of our Chief Minister's vision, we would like to bring all these branches to your services, and this is, with this occasion, the series of camps which will be starting and taking all the
basic ideas and whole scenario in his visionary propositions. I am thankful to our Honorable CM first and our Honorable HM also that he has given a lot of support to bring this into the existence. And it is with the help of his all team, with the help of all health staff, we could do this. We could do this with all help from different private institutes and their support in medicines, their support in volunteers, their support in giving us doctors. Prasad Netralaya has given us ophthalmological assistance, so for that also I am thankful to them. I am thankful to the President of Goa Council of and other allied health systems of medicines, Dr. Sneha Bhagwat, Vice President, Goa Council of Ayurveda and Allied Systems of Medicine, Dr. Dharmendra Prabhudesai, Ms. Aishwarya Naik, in charge, Padmini College of Pharmacy, Principal, Govantak Ayurvedic College, President Gama, President Ayurveda Vyaspit, Chairman MPES, Manager MPES of Santosh Malik, President Padmini Foundation's Madam Sulakshana Pandit, Siddhanand Kulkarni, Assistant Professor of Goa College of Naturopathy and Yogic Science, Health Officer CSC Sakri Atul Paibir, and all other faculties who are present to make this occasion successful. Thank you. What a wonderful blend of tradition, science, and celebration we experienced today. Arogyam Paramam Bhagyam. Health is truly the greatest wealth. Let's not just attend this camp, let's take a step towards healthier lifestyle, get ourselves checked by the initiative Checked by Dotor 2.0 and inspire others too. Thank you for your energy and presence.